कुडचड्यार कोयराचो प्रश्न सुटावो करपाक आमदार निलेश काब्राल खासा लक्ष घालता. ह्या बाबतीत कुडचडकारांक जागृताय जावची म्हण 17 एप्रिलाक थळाव्यांक घेवन साळगांव कोयरा प्रकल्पाची भेट आमदार काब्राल घेवपाचे आसात. अडेक्सको खातीर कुडचडच्यान मयूर नायक. म्हज्या इलेक्शनान मुद्दो दोन आशिल्ले, दोन विशय आशिल्ले म्हज्या इलेक्शनान, की एक गार्बेज प्लांट नाका आनी एक कोळशाचो प्लांट जो म्हजे ऑपोजिशनाचे क्रिएट केल्ले तो कोळशा प्लांट हांव थंय घालता तें नाका. कोळशा प्लांट म्हणून हांव घालपाकूच दिना कसो हांव चितो आसा पसून त्या डिसायड केला. पूण गार्बेज प्लांट जो आसा आमकां कुडचड्या खातीर गार्बेज प्लांट जाय, नाजाल्यार आमी जर गार्बेज प्लांट घालना जाल्यार सोसड्या सारको परतून सोसो जातलो आनी थंय लोक कशे बंब मारता, थंय कुडचड्या वाठारान लोक बंब मारतले. हांवें म्हज्या चॅरपर्सनाक तेन्ना आमी मिटींग घेतली आनी लोकांक डिसायड केल्ले की आमी इलेक्शन जातरी आमी जो सालिगांव प्लांट आसा जो आतां हो 11वो म्हयनो चालू आसा प्लांट, त्या प्लांटाक वचून आमी सगळ्यांनी विजीट करपाक जाय. तशी हांवें पॅम्पलेट छापल्या आनी हांवें लोकां कडेन रिक्वेस्ट केल्या म्हज्या मतदारसंघाचे लोकांक, स्पेशली ते कुडचड्याचे जे आमचे गवळीवाडा, जे म्हादयगड, जे काकोडा एरियाचे लोकांक जे खंय प्लांट आसा ते एरियाक हांवें रिक्वेस्ट केला. आनी हांवें ऑलरेडी क्लियर बरयल्लें आसा की 15 तारीख पासून म्हाका म्हज्या ऑफिसान नांवां दी. हांवें म्हज्या लोकल कावन्सिलरांकूय, म्हज्या चॅरपर्सनाक ते लोकल कावन्सिलरांकूय सांगलेलें आसा की तुमी वचून थंय नांवां घेवचीं. तशेंच आमचो गार्बेज मॅनेजमेंट जो म्हजो करता रुजारो बाब, तेकाय सांगलां की वचून लोकां कडेन नांवां घेवचीं. पूण आमी मंडे द 17 सकाळीं 9 म्हज्या ऑफिसा कडल्यान हो जी अरेंजमेंट करपाची आसा ती अरेंजमेंट आमी व्हरोन लोकांक सालिगांव प्लांटार जो चालू आसा तो प्लांटाक आमी लोकांक दाखयतले. आनी हांव मागणी करतां तुमच्या मिडियमांतल्यान की एक आनी एक जे कुडचड्याचे बरें चित्ता ते लोकांनी येवचे, ते मागीर म्हाजे संगतीन म्हजे वांगडी जावं वा म्हजे ऑपोजिशनान जावं, लास्ट कितें आमी लोकां खातीर काम करपाक जाय. ऑपोजिशनान जर एक रोल घेतलेलो की 50 टनाचो प्लांट जाय, 50 टनाचो प्लांटाचो रोल आज पासून ते 50 टन म्हाका प्लांट दाखोवंक शकूंक ना. पूण हांव ऑपोजिशनाच्या लोकां कडेन मागतां की तेणी म्हजे वांगडा येवचें, नाजाल्यार सकाळीं 10:30 सालिगांव प्लांटाचे गेटी कडेन येवचे, थंय आमी तेंकां मागीर भितर वतले. कित्याक प्लांटाक भितर वचपाक परमिशन घेवपाक पडटा. आज गोवर्मेंटान ऑलरेडी सांगलेले आसा की 4 असले प्लांट गोंयान करतले, एक सालिगांव जालो, दुसरो काकोडा करतलो, तिसरो आमचे बायंगिणी आसा थंय करतले, चवथो वेन्ना इंडस्ट्रियल स्टेटान. गार्बेजीचो दोंगर थंय बरो व्हडलो जाला कडेन आसा, तेन्ना गार्बेजीचो प्लांट हो जायो, लोकांक बी जायो, पूण कमी ना करताना जाय म्हणटा. पूण कमी जाणा प्लांट असो ना, टॅक्नोलॉजी तशी ना, म्हण ताका लागून तेका लोकांक सांगला की तुमकां जाय जाल्यार आपूण हाडटा, पण तुम्ही सगळ्यांनी तो सालिगांव प्लांट आहात पळोवपाक तुम्ही सगळ्यांनी येवचो अशें म्हणून लोकां कडेन रिक्वेस्ट आमी केल्ली कडेन आसा. लोकांक सगळ्या वरां आमकां दाखयतले आनी आमदारांनी आमकां आतां पॅम्पलेट काडले कडेन आसा तेन्ना सगळ्या वरां दाखयतले आनी प्लांटाचे कितें म्हणटा इश्यू आमी सॉर्ट आवट करतले.